हांव दामोदर श्रीकांत नायक, विलेज पंचायतीचो सरपंच दामोदर श्रीकांत नायक। आता इलेक्ट्रिसिटीन हे जर अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा पुणे टू भोमा मेरेन, आनी इतले बॅड कंडिशनान आसा कित्याक आतां पावस असल्या कारणान ते खसता। पयर आमच्या देवळा कडेन थंयसर एक खड्डो मारलेलो, तो खसलो, देवळा सायडीन उदक गेलें। फाल्यां सकाळीं कसली हानी जाली आनी मनशाक कितें जालें तें मागीर ते आमी पश्चाताप करूंक बरो। पूण हांव बेगीनच्या बेगीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगता हे बेगीनच्या बेगीन सारकें करचें आनी पावसान तात्पुरतें बंद करचें। पावस सोंपतकूच मागीर काम फुडें करचें, कित्याक हो नॅरो रोड आसा। हांगा कुणें साकून ते आमचे मुसली वाड्या पर्यंत हो रस्तो बारीक आसा, म्हणून हांगा चड ट्रॅफीक कंजेशन जाता आनी हे रस्त्याचे कडे घाल्ल्या कारणान खचोन त्यो गाडयोय पडपाची शक्यता आसा। म्हणून हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बेगीच्या बेगीन लक्ष घालून हे रिपेर करचें आनी काम आसा तें पावस सोंपोन करचें।